नमस्कार गोंयकारांनी, येवकार. आयज जो व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हटल्यार तुमी 2 दीस जाले पळयता फाटीं एक व्हिडिओ व्हायरल जाता जो रामा काणकोणकर जो पॉलिटिक्स एक्टिविस्ट म्हणटा, आमकां खबर ना हो खंयचो एक्टिविस्ट तो म्हणून, आनी तो प्रिफर करता की RG is B team of BJP. So हांव तेजे कडेन मागता तुमी आरजी, आमी एज अ आरजी आनी तूं आमी आरजीचे बीजेपीचे बी टीम म्हणून तुवें प्रूफ करून दाखोवचें आमकां. तूं म्हणटा आमचे कडेन प्रूफ मागता, हे प्रूफ करून दाखयतलो, ते प्रूफ करून दाखय. तूं सद्या आमी बी टीम, ती बीजेपीची बी टीम म्हणून तूं प्रूफ करून दाखय. तूं सद्या कोणाचो तो तुकाच खबर ना. पयली टोपी घातली, झाडू मारली, गेलो. दुसरी येयली फुलां फुलयली टीएमसीची, थंय गेलो. दुसरो कितें नाल फोडपाचो आसलो तो नाल फोडलो काय कुसलो तोवूय आमकां खबर ना. तूं कोणाचो तो आजून गोंयकारांकच खबर ना. आनी तूं डिवायड एंड रूल म्हणटा, डिवायड एंड रूल तूं करता. जेन्ना लास्ट इलेक्शन जाल्लें तेन्ना तूं लोकांक आमी म्हणटा आमी लंडनकारांचे फंड घेता, लंडनकार आमकां फंड दिता, हो फंड दिता, आमी हेजे कडल्यान हें खाता, तेजे कडल्यान तें खाता. तूं तुजे कडेन जर तूं सादारण मनीस जाल्यार तूं लोकांक लास्ट इलेक्शनाक बार्रांचेर पिवंक व्हरतालो. 40-40 हजार 80 हजारां बिलां जाल्लीं खंय. त्या बार्राकार आजुनूय बोळां मारता आमची बिलां पावोंक ना खंय म्हण, खंय खंय दोनापाल, खंय खंय आनी खंय बांबोळे आनी अर्दान खंय मोळे, खंय खंय अर्दान. हे प्रूफ करून दाखय. हे पयशे तुजे कडेन खंयच्यान येता ते. आमी लोकां कडेन डोनेशन मागता कित्याक आमी 1 रुपया घेयनासतना आमचो 7 आमदार हाडलेलो जो स्वता गोंयकारांक वागता आनी आमचे डेवलपमेंट वर्क करता. सो तूं खंय आसता? आमी 2 वर्सां जाले 2018 आमी आरजीक जॉयन जाले आनी तेन्ना आमकां मनोजान शिकयलें की पंचायतीन वयपाचें आनी कशें शिकोवपा, कशें उलोवपाचें, कशें हें करपाचें, कशें आयटीआय फॉर्म मारपाची, हें करपाचें. जेन्ना आमी जेन्ना पंचायतीन येवंक लागले तेन्ना तूं गायब मरे पंचायतीन. इतले जे इश्यू आहा पंचायतींचे तूं आतां नासतात मरे. खंय आसता तूं? गांवान दिश्टीच पडना, कोण दिसलो जाल्यार मान पोना घालून भोंवता मरे. एवरी इलेक्शनाक बसता तूं, 200 नाल्यार 100 150 वोटींग घेता. आमचो पंचूच घेता 280 वोटां घेवन जिकोन येयलो एक वॉर्डाचेर. तूं व्हडल्या इलेक्शनाक बसता 280 न्हू 250 वोटींग पडना तुका. आनी म्हणटा RG B team B team. स्वता पयलीं तूं कोण आहा तो तुका प्रूफ कर. तूं एक किरायते अशें कोडू वखद, किरायते सुद्दां बरें आसता तेज्यानू परस तूं कोडू वखद. तूं एक आयटीआय एक्टिविस्ट, आयटीआय मारतालो, इन्फॉर्मेशन घेतालो आनी बिल्डरा कडल्यान पयशे घेतालो तूं. आतां तुका तें करूंक मेळना. आरजी इनवॉल्व जाल्ली आहा पंचायतींनी म्हणून. आनी RG B team, RG B team. तूं आसता खंय? तुका प्रूफ दाखोवंक शकता. तुमची तुवें हें पळयल्या वयर मसण आहा ती वचपाक वाट ना मरे. तूं स्वता म्हणटा आपूण एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट. स्वता पयलीं गांव सांबाळ स्वताचो, मागीर गोंय सांबाळूंक चल. तुजी इतली कांडां आसा ती सांगूंक सोंपची ना. ती रिक्षा खंय पडली म्हाका खबरूच ना. ती परतून घे आनी बरो यो, बरी मर्सिडीज घेवन भोंव. ते कोण दिता पळय बीजेपीची बी टीम, बीजेपीचो तूं एजंट. तूं बॉब मारता पळय, बीजेपीच सांगता तुका बॉब मारूंक हें आनी तूं आतां बॉब मारूंक चलता. जसो पावस पडलो काय बेबे वयर सरता तसो तूं वयर सरला आतां. 2 वर्सांनी बरो पावस पडलो दिसता आतां. केन्ना ह्या वड्यार केन्ना त्या वड्यार. स्वता एका जाग्यार राव आनी मागीर उलय. आरजीक बेश्टो बी बी टीम बी टीम म्हणूनाका. आमी 1 रुपया दिनासतना आमचो आमदार हाडलेलो आसा. फुडलें कितें आतां तुका आमकां तो मनोज सांगता. एक्चुली आयज हिंगा जमिल्ले आयज सगळे एसटीचे सांगपाचें म्हटल्यार आतां खाली आतां एसटीच्या समाजाचेर खूब इशू जाता. पयलें म्हणटार आतां 5 तारीख एक प्रोटेस्ट आमचो जालोलो. त्या प्रोटेस्टाक हो काणकोणकर म्हणटा तो त्या प्रोटेस्टाक कांय दिसना. तो आरजीचो कांय प्रोटेस्ट नासलो, तो तो एक आहलो प्रोटेस्ट एसटी रिजर्वेशन मागच्या खातीर. तेन्ना तूं खंय आहलो? तेन्ना तूं त्या प्रोटेस्टाक कित्याक नासलो? आनी तूं म्हणटा न्हू एसटी सगळ्यांक समाजाक आरजी डिवायड करता. आरजी डिवायड करना, आमी तुजे लोकल्स, आमी तुज्या गांवचे, आमी जाणा तूं कितें करता तें. तूं एसटी तूं डिवायड करता. एक्चुली हिंगा एसटीक आरजी डिवायड करूंक येवंक ना, कित्याक तूं त्या प्रोटेस्टाक ना. सगळे सगळे थिंगा सिनियर सगळे लिडर आसले एसटीचे थिंगा, तूं कित्याक नासलो थिंगा त्या प्रोटेस्टाक? आनी जो तो प्रोटेस्ट जालो म्हटल्यार तुवें थिंगा आपणान प्रोटेस्ट कित्याक केलो? आजाद मेळटा कितें कारण आसलें तें प्रोटेस्ट करपाक तुवें हंगर स्ट्रायक? आनी आनी तुवें तो आतां डिजॉल्वूय कित्याक केलो प्रोटेस्ट तो? आमकां तुवें सांगचें, गोंयकारांक एसटी लोकांक सांगचें. आनी एसटीचें पळोवंक गेल्यार खूब इशू आसा. आतां पळोवंक गेल्यार तूं कुडका बांबोलीम पंचायतीक पडटा आनी आमीय पडटा. आनी एसटी आयज आमी एक्चुली जमला एज ए एसटी तुका रिप्लाय दिवपाक. तूं म्हणटा न्हू आरजी डिवायड करता. हांव सांगता तूं एसटीक कांयच सपोर्ट करना. जितले मिटिंगे आमचे पंचायतीन जाता ग्रामसभा तेन्ना खंय आसता तूं? तेन्ना तुजो एक आवाज नासता, कांय नासता, तरी पूण तूं बोबो मारता. तूं फक्त मिडियाचेर उलयता. तुका ग्रावंड लेवल तुज्या गांवांत तूं कितें करता, तुजे पंचायत सुद्दां कितें करता, तुजे कॉन्स्टिट्यूशन कितें करता तूं? आयज सुद्दां तुवें कांयच केलेलें ना, ना तर पेपर वर्क केलेलें ना. तूं फक्त उलोवपाचो एक्टिविस्ट आनी तूं आपणाक समजता आपूण पॉलिटीक एक्टिविस्ट. म्हाका जाल्यार दिसना तूं पॉलिटीक एक्टिविस्ट म्हणून. तूं एक म्हाका दिसता एक तूं एजंट कसो, कित्याक तुवें आमकां लॉस केलेली आहा. त्या प्रोटेस्टाक आमी आसले, तुवें म्हटलें आमकां बी टीम, पूण आमी सांगूंक शकता आयज एक रुपया घेयना कोणाचो. आमी एक रुपया घेतला जाल्यार तूं आमकां प्रूफ करचें कोणाकूच आमी पयशे घेवन हाडला म्हणून. आयज सुद्दां तुज्यान केन्नाच प्रूफ करूंक जावचें ना आनी फुडें जावचें ना, कित्याक आमी तसले मनीस न्हू. एस टी समाज आमी बारीक समाज आनी आमकां बरे लिडरांनी चलोवपाक जाय. तुजे असले तो लिडर आमकां मेवले जाल्यार आमी डिवायडूच जातले, डिवायडूच जातले आमी आनी केन्नाच आमी फुडें वचोंक पावचे ना, कित्याक आमी बारीक समाज म्हणल्यार आमी कोणूय दारान आमच्या येता जाल्यार आमी आयकता, पूण तुज्या असलो येता जाल्यार आमी त्रासान पडटले. कित्याक हांव सांगता आतां कितें जालां तें. आमचे पंचायतीक तुज्या घरा फुडल्यानूच एक लँड फिलींग जातालें आनी तो तुजो गांव आसलो, तो एस टी गांव न्हू. तुवें ताका प्रोटेक्ट कित्याक करूंक ना? तेजेर तुवें कंप्लेनी कित्याक घालूंक ना? कित्याक घालूंक ना तें आमकां लोकांक तुवें सांगचें एस टी लोकांक. तें जालें सेकेंड, शिरवयकराक रोड ना एस टी लोकांक, त्या रोडाक तूं कित्याक ना? थिंगा तुवें कित्याक येवंक ना? तूं इतले व्हडले थिंगा बोबाव फाती जालो तेन्ना तूं खूंय आसलो? सावथाक भोंवतालो काय आनीक खूंय भोंवता काय आनीक कोणाच्या वांगडा भोंवतालो तूं? त्या लोकांक आयज सुद्दां तूं पळोवंक गेल्यार तुज्या दोळ्या फुडल्यान आहा तो रोड, तिंकां रोड ना, तिंकां त्रास जाता तिंकां चोडपाक. पूण तूं एसटीक तूं आनीक भायल्यान भोंवता. आमी तुज्या गांवकार जाण जाणा तूं कितें कारणां करता तो, आमी गांवकार जाण जाणा तूं आमकां एसटीक सपोर्ट करना तो. आनी तुका आमी आनी एक सांगता तुका हांव, जेन्ना आमी ग्रामसभाक वयता तेन्ना तूं कित्याक नासना? आमी एस टी लोक न्हू, आमी बारीक लोक न्हू, आमचे कित्याक तूं इशू घेयना? जेन्ना आमचेर केसी जाले तेन्ना तूं कित्याक उबो रावंक ना आमच्या पासत? कित्याक तुवें तूं कित्याक तिंगा डिनाय करता? आनी तूं फक्त S T S T S T S T करता. आमी एस टी वांगडा आहा म्हणटा, पूण आमच्या पासत तुवें केन्नाच वावरोंक ना. तूं आमच्या गांवा पासत, तुज्या गांवचे मनीस जावन आमी भुरगे जावन हे सगळे तूं केन्नाच आमकां वावरोंक ना तुवें. आनी आयज सुद्दां तुवें आमच्या पासत कांयच काम करूंक ना. आनी एक तुका सांग, तुजे नदरेन हाडून दवरता, तुका कडेन एक आमी फायल दिल्ली ग्रावंडाची, तूं आपूण त्या ग्रावंडाक लागून झगडटा म्हणटलो आनी तो कुजरा भाटान पडटा ग्रावंड. आयज सुद्दां तुवें आमकां कितें हाडलें त्या ग्रावंडाचें? कितें केलें? आमी आतां सगळे एस टी आसा, एस टीक लागून कितें केलें तुवें? आयज सुद्दां केलें तें ग्रावंड आमकां तुवें जिखून हाडून केस घाली, कितें कोर्टान गेलो आनीक कितें गेलें आनी आमकां हाडून दिलें तुवें तो ग्रावंड आमच्या हातीन हाडून दिलो ना. कित्याक तुका कडेन जायना, तुका कडेन एस टी लोक फक्त तूं एस टी एस टीच म्हणूंक उरता, तुका कडेन तें कामां करूंक जायना. आमी जाणा तूं कितें आमकां कितें आमकां कितें जाता तें, आनी तूं तें इशूच घेयना. आनी आमचो आनी एक तुका एस टी लोकांचें सांगता, आमचो एक टायम आमचो फंड एस टीचो आसा तो डायवर्ट जातालो रॉंग सायडीक, तेन्ना तुवें आवाज कित्याक उठोवंक ना? तेन्ना तेन्ना कित्याक तूं आमच्या वांगडा उबो रावंक ना? आमकां तूं एस टी मरे जाल्यार तूं आमच्या वांगडा उबो कित्याक रावना? तुज्या गांवा पासून तूं कित्याक उबो रावना? तूं तूं आमकां सपोर्ट कित्याक करिना? तूं भायर भायर व्हडलीं भाशणां दिता हें तें तें, आपूण असो आहा तसो आसा आपूण. एक्चुली तूं तें डायवर्ट करूंक भोंवता एस टी लोकांक. तूं तूंच तो मनीस आमकां कन्फ्युजनान घालतलो, बारीक लोकांक तूं कन्फ्युजनान घालतलो. आनीक तुजे खूब एक्चुली इशू आसा. जेन्ना जेन्ना हिल कटिंगां जाता आमचे, तूं सात आंद्रेन इशू पळोवंक गेल्यार भरपूर आहा आनी चड असो आमच्याच लोकांक इफेक्ट जाता. आतां पळोवंक गेल्यार मरिनाक, मरिनाक तूं खूंय आसलो? मरिना इतली व्हडली मिटींग ऑर्गनायज केल्ली आमच्या एम एल एन, तेन्ना तूं खूंय आसलो? तेन्ना तूं कित्याक आमकां आमकां हें मरिनाक तो लोक नावशेचो एस टी न्हू, तो तुज्या समाजाचो लोक न्हू, जाल्यार तुवें तिंकां कित्याक तिंचे फाजो कित्याक फायट करूंक ना तुवें? कित्याक लागून? आनी आयज सुद्दां तूं फक्त भाशणांत करता आनी तुजें तुजें व्हडलेपण दाखयता. तूं सदां सदां पयलीं तुवें तुज्या गांवान काम करपाक जाय, मागीर तुवें गोंयच्या एस टीच्या लोकांक हें करपाक. कित्याक तुजो तर तूं गांवच्या लोकांकूच एकठांय करपाक एस टी नको जाल्यार तूं दुसऱ्या लोकांक कित्याक एकठांय करतलो? आनी तुजें आमी ह्यूय खबर आयकलां की तूं एस टी लोकांक फक्त मिटिंगेक आसता, तूं एकठांय करपाक ब्रीफ करपाक तूं म्हणटा न्हू आपणान इतले मिटिंगे घेतली तितले मिटिंगे, दाखय मरे, प्रूफ कर कितले मिटिंगाक तूं आहा, कितले कोणे आमचे कॉर्नर मिटिंगाक तूं आसतालो तो लोकांच्या वांगडा, दाखय आमकां तुजे फोटो तुजे रिलीज कर आनीक कितें. अदरवायज तुजे विडियो चालूच आसता, चालूच आसता तुजे. तुवें आमच्या पासत कितें केलां तें आयज दाखय. आनी तूं म्हणटा न्हू ही बी टीम ती बी टीम, बट तूं सांग तूं कोणाक सपोर्ट करता, तूं कोणाचो मनीस, आनी तूं सांग कोणाक आमी वोट करपाचो आनी कित्याक लागून करपाचो. आनी कितें करपाक लागून वोट करपाचो तुवें हें सांगपाची गरज आसा एस टी लोकांक. आनी ही खूब खूब गरजेची, कित्याक तुमी इलेक्शनां पावता पावतात तुमी जागे जाता. म्हाका आनी तुका फाटल्यान आनी एक तुका सांगूंक सोदता, जेन्ना आमी कॅम्पेन्याक भोंवताले आरजीच्या विरेशाच्या वांगडा, आमचो विरेश एम एल ए आयज आयज तो एम एल ए जालोलो आसा, तेन्ना तुवें ह्याच लोकांक बेबदे म्हटलेले. तुका खबर आहा काय नको ते ते कोण आहले एस टी भाव नाहले तेन्ना आमी बेबदे आहले आं, तेन्ना तुका कांय पडलेलें नासलें आमी बाबा एस टी आसा आमी एस टी पासत कितें, पूण तुवें चिंतलेलें पूण कोण थिंगा आहले ते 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 मिटी त्या त्या हेका कॅम्पेनीक हांवूय आसलो, पूण तुवें आमकां बेबदे म्हटलें तेन्नाच एक्चुली तुका आमी रिप्लाय दिवपाचें आसलें. भुरगे सगळे एकठांय जावन सांगताले तुका सांगयात, वयल्यान तुज्या घरा या म्हणटाले विचारपाक आमी कित्याक लागून बेबदे आनी कोण बेबदे, रातचे भोंवले जाल्यार बेबदे जाल्यार तूं रातचे व्हिडियो काडटा मागीर तुका कितें म्हणपाचें लोकांनी. सो तूं लोकांक डायवर्ट करनाका. आनी तुका दिसता न्हू आर जी बी टी म्हणून जाल्यार प्रूफ कर कोण कोण बी टी, आमकांय कळपाक जाय, आमकांय एस टी लोकांक समाजाक कळपाक जाय बाबा आर जी कितें ती. तुकाडे आतां 18 वर्स 2018 तूं सांगतालो आपूण तें काण जाणा, पूण आयज 2024 जाल्या आजून तुवें ताका एक्सपोज करूं फक्त तूं एलिगेशनां घालता. अरे एक्सपोज कर न्हू, एक्सपोज कर लोकांक कळोन दी, बेश्टें उलयलें उलोवन उलोवन तें जायना, एक्सपोज करपाक जाय खरेंच मनशान कितें केलां. आनी हांव गोंयकाराक सांगूंक सोदता जे तुमी तेजे व्हिडियो आयकता पळय, आनी आरजीच्याय सगळ्यांक हांव फॅमिलीकूय सांगूंक सोदता, हेजे व्हिडियो एक्चुली आयकोपाचे आसता न्हय, इनवॅलीड एक्चुली व्हिडियो हेजे, हे आयकोन केन्ना कमेंट्सान करनाका तेंच्या व्हिडियो तेज्या व्हिडियोचेर, कित्याक तेका जर गांवान तेजे सपोर्ट करपाक एस टी लोकांक कळना जाल्यार तो खूंय आनीक सपोर्ट करतलो कितलो कितलो ताका, कित्याक आमी भोगता, आमी आयज झुजता ह्या गांवा पासत, पूण आमकां तो एज ए एस टी आपूण लिडर म्हणटा, पूण आमकां केन्नाच तेज्या कडच्यान हेल्प येवंक ना. आमी मागता गोंयकारा कडेन की हेजे व्हिडियो जस्ट काना वयल्यान घेया आनी अशे व्हिडियो की ते सोडा कशे तेजेर कितेंच हें करना, कित्याक तेका तेका व्हॅल्यूच ना. कित्याक तेणें आयज सुद्दां तुमी पळयलां आसतलें तेजे मॅनिफेस्टो कितले व्हडले आहले, पूण आयज सुद्दां तेणी कामां कितलीं केलां तें तुमी जाणा आसतले. हांव हांव सांगता तेणी कामां केलां, एक दोन बरीं कामां केलां केलां आसतलीं, पूण तितून तेणी खूब आमकां वायटूय कामां केलां. म्हटल्यार आमकां तेणी सपोर्ट करूंक ना, आमच्या पासत तो वावरोंक ना, आमच्या आमच्या लोकांक तेणी सपोर्ट करूंक ना. आयज सुद्दां एस टी कितलेच स्किमी आहा, कितलेच कितेंच करूंक डेवलपमेंट करूंक जाता एस टीच्या थ्रू, पूण आयज सुद्दां तुवें कितले हाडलेले आहा डेवलपमेंट, कितले तुवें स्किमी लोकांच्या फुड्यान पावयलेले आसा, तुज्या गांवच्याच लोकांच्या फुड्यान कितले, तुज्या पंचायतीक तुवें कितले एस टी पावयलेले आसा. आयज तुका कांय जावंक ना, कित्याक तूं जाणा तूं कित्याक लागून काम करता तो, कित्याक लागून तुजें काम तूं फुडें सरता तो तुका खबर आहा. आमी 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 इतले आपजोन आमी इतले कंप्लेनी सुद्दां करून तुवें आयज सुद्दां आमकां सपोर्ट करूंक ना. आतां 34/2 पळय इतले नो डेवलपमेंट झोन, तूं थिंगा चोडटा, आमकां उदकाक आनी आमकां उदकाक त्रास जाता तरी पूण ते बोंगले बांदता, तेंचेर तूं कंप्लेनी घालना, तेंचेर तूं आमकां सपोर्ट करना. आनी आनी एक तुका याद करूंक येता, जेन्ना उदकाक हिंगा आमी रोडटाले एस टी लोक, आमचो 7 आंद्रेचो लोक सगळो एकठांय जावन PWDन गेलेले, तेन्ना तूं एस टी लोकांच्या वांगडा कित्याक नासलो? हे हे फॉरेस्ट लोकांक हांव सांगूंक कोत्ता तेणी हेजेर सगळ्याचेर आमकां आन्सर दिवपाक जाय आनी आमकां रिप्लाय तेजे जाय, कित्याक तो फक्त उलयता म्हूण आमी जाणा आनी तेजी भाशणां बरीं आसता, पूण काम कितें खरें आसता तें तेज्या गांवचारांक खबर आसता. कित्याक गांवांत तर तो आमकां पावना जाल्यार आमकां दिसना तो गोंया पासत कितें करतलो म्हणून. आनी एस टी डिवायड जावचो ना, एस टी तुका हांव तुका सांगता त्या प्रोटेस्टाक तूं कित्याक नासलो जेन्ना जेन्ना एस टी मिशन रिजर्वेशन मागतालो 5 तारखेक, त्या प्रोटेस्टाक कित्याक तूं आरजी थिंगा कोण नासले म्हणून? अरे बाबा आरजी is a party, ते खंयूय आसूंक शकता, म्हणल्यार तूं आरजी आसतलो जाल्यार थिंगा नाचना म्हणल्यार तुका हय दिसता की तुका भिरांत दिसता थिंगा प्रोटेस्टाक रावपाक, कित्याक तो प्रोटेस्ट आरजीचो नासलो, तो ओवरऑल एस टीचोच आसलो आनी थिंगा खूब लोक आसले. आनी तुवें आयज तूं आमकां थिंगा लॉस करता, आमकां तूं शेम करता थिंगा. आमी त्या खातीर तुका आयज एज ए एस टी हे सगळे लोक आमी तुका रिप्लाय दिलोलो. आनी हांव गोंयकाराक हेज्या फुडें सांगता, जितले तो व्हिडियो काडटलो आनी कितले रिप्लाय ते इलेक्शनां पावता म्हणून तेंचे रिप्लाय, कित्याक 2 वर्सां तो खंयच नासलो. हे आतां फाटली जें इलेक्शनां 2 वर्सां खंय नासलो तो, आतांच तेजो आवाज जाता. हें तुमी लोकांनी सोजमोवपाक जाय, गोंयकारांनी सोजमोवपाक जाय बाबा हे व्हिडियो कित्याक काडटा, कित्याक लागून कितें जावपाक जाय. एज अ आरजी हांवूय एक्चुली आरजी मेंबर, पूण हांव आरजीचेर तुका कांय उलोवंक ना, म्हाका एस टीचेर तुका उलोवंक, कित्याक तूं एस टी सांबाळटा म्हणटा न्हू, एस टी तुवें डिवायड केली, कित्याक तुवें थिंगा स्ट्रायक केलो जेन्ना तुजो सारकोच तर तुका प्रोटेस्टाक थिंगा स्ट्रायक करपाक जालो, तूं त्या प्रोटेस्टाक आसतलो आसलो, तो प्रोटेस्ट जालो तुवें कित्याक हंगर स्ट्रायक केलो थिंगा, आनी तूं त्या हंगर स्ट्रायकाक तुवें कित्याक आतां रिजॉल्व केलो, तुवें कित्याक लागून म्हणून केलो, लोकांक सांगचें तें आतां कित्याक लागून तुका रिजर्वेशनाचें हें मेवलें. आनी रिजर्वेशन मेवपाक सिंपल नासता, तुका बरे भाशेन आज्यान सांगलेलें आसा कशें प्रोसेस आसता कितें. आपूण थिंगा उलयलो मागलो लोकांक घेवन तशें नासना. आयज आरजी इतले झगडता, आरजीची कामां जायना तरी पूण इतले आमी इतले काम करता, पेपर वर्क करता आनी तूं आमच्या एम एल एक आयज पळोवंक गेल्यार तो फुकट येयलोलो आसा, एक रुपया म्हणनासतना. कित्याक तेज्या मनीसपणाक लागून. आनी तेजें आयज जे पयलीं ताका लोक इतले नासले तेज्यानूय चड टिब्बलान आयज तेज्या वांगडा आहा, कित्याक तेजी लोकांनी कामां पळयलां. आनी तो बी टीम जालोलो जाल्यार तो एसेंब्लीन इतले इश्यू घेवचो नासलो, इतले लोकांच्या पासत तो रडचो ना. ताका एसेंब्ली तो भायर घालता तेन्ना तूं कित्याक उलयना? एस टी लोकांक तो आमकां गोंयकारांक तो हक मागता तेन्ना तूं खंय आसता? तेन्ना तुजें कित्याक रिप्लाय नासना? तेन्ना तुजे विडियो कित्याक येयना? कित्याक तुका आरजी म्हणटा एक भंय म्हाका जाल्यार दिसता. आतां एज अ आमी मेंबर म्हण म्हणोंक शकता आनी एज अ एस टी म्हण म्हणोंक शकता, तुका भंय दिसता आसतलो आरजीचो. आरजी तूं फक्त अशें करता तशें करता म्हणटा, पूण तुका आयज सुद्दां एक्सपोज करूंक कित्याक 2018 आनी आतां 2000 स वर्सां तुका लागता एक्सपोज करपाक. सो हांव गोंयकारां कडेन मागता, हेज्या विडियोचेर केन्ना शेअर करप ना आनी आयकोन घेवप न्हू. आनी आरजीच्याय लोकांक सांगता, हेका रिप्लाय दिवपाची गरज ना, कित्याक आमी तुमकां आयज दाखोवन दिलेलें आहा. गांवच्याच लोकांक जर आयज तो पावना जाल्यार म्हाका दिसना तो गोंयकारांक एस टीक सांबाळटलो म्हणून. देव बरो करूं.